मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकर हांणी सडा हायवे रिटेनिंग वॉल प्रकल्पाच्या सुरक्षेचेर गंभीर हुस्को उक्तायला। अधिकाऱ्यां बरोबर संयुक्त तपासणी वेळार रस्तो सुरक्षेचो अहवाल तशेंच पूर्णताय प्रमाणपत्र नासतना रस्तो उक्तो केला असो संकल्पान आरोप केला। कितेंय अपघात घडलो तर प्रकल्प डायरेक्टर जापसालदार आसतलो म्हूण आमदार संकल्पान शिटकावणी दिल्या। RDXGOA खातीर सडाच्यान प्रसाद नायक। आयज ह्या ज्या आमच्या हायवेचेर जो लँडस्लायड जाल्लो आनी लँडस्लायड जाल्या उपरांत आमी खूब प्रयत्न केल्या उपरांत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचो सपोर्ट घेवन इमिजिएटली हे काम स्टार्ट केलेलें। बट जेन्ना काम स्टार्ट जालें तेन्ना परत एकदम अनयुज्युअल रेन जालो आनी तेन्ना परत ते कोसळ्ळे। तेन्ना परत आमचें इन्स्पेक्शन जाल्लेलें आनी तेन्ना आमकां तेंच्यांनी एश्युअर केल्लेलें कितें बाबा हांगा कसलोच आमी त्रास जावपाक दिवपाना आनी आमी फूल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता म्हणून। तेजे उपरांत आतां पळोवपाक येयलेलें जेन्ना तें सडनली आमकां कळ्ळें कितें तेंच्यांनी सांगलां कितें काम कंप्लीट जालें। बट आयज जेन्ना आमी हांगा येवन पळयता जाल्यार आमच्या दोळ्यान जाल्यार तें काम इनकम्प्लीट आसा। आयज जे नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी आसा, स्पेशली जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर आसा फुर्तादो, तो कसलीच स्वता रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना। आयज तो स्वता आमचे कलेक्टर मॅडमीन मिटींग आपयलेली जॉयंट इन्स्पेक्शन, थंय सुद्दां तो आयज प्रेजेंट ना। आयज ह्या इन्स्पेक्शनाक आमचे एडिशनल कलेक्टर, आमचो ऑनरेबल SDM, आमचो मामलेदार, आमचो मुरगांव गोवाचो PI, ट्रॅफिक PI, WRDचे लोक सगळे ऑफिसर्स, PWDचे सगळे ऑफिसर्स, सगळे डिपार्टमेंट जे कन्सर्न आसा तेंच्या बरोबर ही जॉयंट इन्स्पेक्शन जालें। आनी आयज खंय तरी हे इन्स्पेक्शनाच्या उपरांत दिसून येता, कित्याक म्हाका खबर आसलेलें कितें हेन पयलीं सुद्दां आमी इन्स्पेक्शन केलेलें, बट तेन्ना आमी ते मिडियाक घेवन बाकीच्यांक कोणाक सांगूं नासले, कित्याक आमकां जाय आसलें कितें हो स्मुथली हो रस्तो स्टार्ट जाल्लो। हो रस्तो इतलो दीस बंद उरलो कितें लोकांचे सेफ्टीक लागून। आनी आजुनूय म्हाका खंय तरी भिरांत दिसपाक लागलेली आसा कितें बाबा हें काम सारकें जालां काय ना, हो व्हडलो प्रश्न आसा। सो म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा कितें हे जे इन्सिडंट कितें जालेले ओन्ली हो फुर्तादो आसा तो लायबल आसतलो आनी हे सगळे आमचे लोक आसा ते ऑलरेडी एज्युकेट जाल्लेले आसा। फाल्यां लॉ एंड प्रॉब्लम जातलो, फाल्यां ते फुर्तादोचो जो ऑफिसान बसता थंय वचून हे सगळे जाण मोर्चा व्हरून ताका घेराव घालपाचें आसा। ते फुर्तादो घेवनूच थंयसर की ही शूड टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो हांगा येयना, जेन्ना जेन्ना इन्स्पेक्शन जाता तेन्ना तेन्ना तो कट मारता, फोन घेयना। तो म्हणटा कितें आपल्याक स्टेट गव्हर्मेंट लागना, आपल्याक फक्त सेंट्रल गव्हर्मेंट लागता। आनी हांगा कोणाक आमचे ऑफिसर जे स्टेट लेवलाचेर आसा तांकां म्हणल्यार तांकां वालोरसो दिना। हालींच ताका हो इन्सिडंट रोड स्टार्ट करच्या पयलीं हांवें ताका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन मिटींग घेतली फुर्तादोक घेवन, सगळे डिपार्टमेंटाच्या लोकांक घेवन, आनी स्ट्रिक्टली आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ताका सांगलेलें की बाबा हे इनकम्प्लिटेड जे काम आसा तें कर म्हणून। पळय एज अ आमदार सोडून दी, एज अ कॉमन मॅन आयज हांगा कॉमन मॅन आसा, तूं खंयसूनय आमच्या आख्ख्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे खंयच्याय कॉमन मॅन नाल्यार आख्ख्या गोंयसून खंयच्याय एक कॉमन मनशाक हाड, नाल्यार इवन एक शिकलेलो मनीस एक इंजिनियराक हाड आनी विचार आनी ताका आपल्या दोळ्यांनी पळोवन ये। हे दोळ्यांनी जेन्ना तूं पळयता जाल्यार खंयच्या सायडीकसून हे सेफ दिसता, खंय तरी भिरांत दिसतात न्हू। हे सायडीकसून पयले, वयरसून पयले, तुमी वयर वचून पळोवना, हांवें पळयलां वयर वचून, आमचे कडेन फोटोग्राफ्स आसा वयले। सो खंय तरी दिसता हे इन्स्पेक्शन आयज कित्याक जालें जॉयंट इन्स्पेक्शन। सो यू आर कमिंग ऑन रिकॉर्ड की सेफ्टी अजून सारकी ना। हे जे आसा ते म्हणटा कितें दे आर गिविंग दिस थिंग सेफ्टी रिपोर्ट। दे आर द कंपनीज हेज टोल्ड अवर एडिशनल कलेक्टर शी वॉज प्रेजेंट ओवर हियर that baba we are giving a safety report and completion work that baba nothing we will take the responsibility that nothing will happen म्हणून। so तांकां दिवनी न्हू। so when they give that report that time I will say baba it is safe। जेन्ना आमी ताका क्वेश्चन्स केलो एक्चुअली आज प्रोजेक्ट मॅनेजर आयिल्लो, आमी आपयलो, पण पयला थंय कोण तरी एक इंजिनियर आयला, तेजी आन्सर्स म्हाका तरी ती सॅटिस्फॅक्टरी दिसूना तो कितें दिता ते। सो ताका आमी कितें सांगलां, तो म्हणटा की आपल्यान 100 मिटर कितें आसलें त्या पट्टीन ते आपल्यान कंप्लीट केला, पण सो ताका आमी डायरेक्शन दिला इफ इट यू आर कंप्लिटेड यू हॅव शूड गिव द ऑथरायज कंप्लिशन सर्टिफिकेट, ऑडिटेड स्टेटमेंट ताणें दिवचो पडटा। सर पूण ताणें ऑडिटेड स्टेटमेंट सेफ्टीचे दिवचे पयलीं ट्रॅफिक पुलिस सांगचे पयलीं रस्तोय ओपन केलो न्ही सर, ताका लागून आमी मिटींग घेतलेली ती। सो आतां कितें आसा सद्या तरी आतां आमची ही मिटींग स्पेशली बिकॉज ऑफ कमींग मनसून आता म्हणून तू सध्या सेफ आसा, आता हे जावचें ना, पण तुम्ही जाणा आसतलें पयर एमपी बारीक मायनर पावस पडलो थंय कितें काम म्हणल्यार लँडस्लायड जाली आनी एक ट्रेजेडी जाली थंय। Safety needs to be assessed by a technical team.
Right now it will be by the PWD, and enough actions will be taken on that aspect. And NHAI has to do some actions, and we have given particular guidelines and instructions to them. They will do it in a timeline, and they have to give basic reports to us, including the completion report and safety audits. Further reviews will be followed up. Madam, you said that NHI could be accountable in case of any events that happen here in the monsoon. NHAI will give it in writing as per their statement here. Till we get it in writing, we cannot say about it. Madam, but the people are not happy about the work. Anything on that you want to say? Because the roads have been opened. We have had a landslide here in the past. So monsoons are fast approaching. So Proper safety audit is very much needed. Directions on that route will be given, and NHAI has to be accountable for whatever work they have done. whether the roads will be open, madam, till the time this issue is sorted, or whether these roads will be closed again. That though we have to see based on the different reports from different stakeholders. We have to decide it in. And as of now, immediately the trimming of the trees and other safety measures will be considered.